मांद्रेचो हो फामाद कलाकार संदीप शेट मांद्रेकार फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन तो वेगवेगळ्यो मुर्त्यो तुळशी वृंदावना करता। पयलीं तांचो बाबा हो वेवसाय करताले, तांचीच परंपरा मुखार व्हरता अशें तो सांगता। दिवाळी लागीं पावली की नरकासुराची मुखवटी करतात। ह्या मुखवट्यांक गोंयांतूच न्हय जाल्यार महाराष्ट्रांतल्यान लेगीत मागणी आसता। अंदूय तांणी वट्ट 30 नरकासुराची मुखवटी केल्यात। तुमचे पयलीं बाबा न्हू भरपूर तुळशी वृंदावन करताले, वेगवेगळे स्टॅच्यू करताले। हय ती कला तुम्ही आत्मसात केली केन्ना वर्सापासून? जालें डॅडी हे जालें चालू दवरला काम काय बंद दवरूंक ना। वर्साचे 12 म्हयने काम चालूच आसता। सिजना प्रमाणे देवळाची कामां, मुर्त्यो, परत चवथीक पावली काय गणपती, आता दिवाळीक परत नरकासुराची तोंडां। ही आता कितली केल्यात नरकासुराची ही आता तोंडां? स्टार्टिंग 21 केल्यात ओके. आणि जर मागणी तशी आहात न्हू तर चड जातली मागीर। ही आता खंय खंय वयता हे मुखवटे खंय खंय वयतात तुमचे? एक वास्कोच्या हां आणि एक पेडण्या सांगला हां आणि महाराष्ट्रानूय वयतात। महाराष्ट्र. आहात जाल्यार ऑर्डर तशी सगळ्यात कमी कितली आणि चडान हायट हेची व्हडली कितली? 1 फुटापासून स्टार्ट आहे, 1 Start. ते 4 फूट 5 फुटाचे आहात। तुळशी वृंदावन आणि नरकासुराचे मुखवटे घराकडेन करतात। तयार जाल्ल्यो मुर्त्यो आणि मुखवटे व्हरपाक लोक स्पेशल घराकडेन येतात। तशेंच चित्रशाळेन येवपी कामगारांक 12 म्हयने रोजगार दिता म्हूण मुर्तीकार सांगता। तुमकां हे बाजारान बी घेवन तशें रावचें पडटा काय लोक येतात? ना आम्ही बाजारात घेऊन वचना, वचना. आम्ही घरात कडे करता। वर्कशॉप आमच्या घरात कडे आसा। ओके. ओके सगळे मुर्त्यो जाल्यार नरकासुराची तोंडां म्हणत जाल्यार आनी कितें म्हणत सगळे आमचे हांगाच आसता तालुक्यात। आणि तुमच्या आता तुळशी वृंदावनय पळयली आमी वेगवेगळ्या आकाराच्या, सगळी तुम्ही हयत करता काय बाजारातली बी ना तशी? ना सगळे हांगाच आणि आम्ही विकपाक खंय बसना, खंय बाजारात व्हरना। लोक येतात। सगळे आम्ही हांगात लोक घरा कडेन येतात वर्कशॉपाक। आता हे तुमकां आर्ट करपाक कोण कोण मदत आणि करतात? घरातली फॅमिली करता, प्लस माझ्या कडेन आमचे कामगार आहात, एक 6-7 जाण आहात कामगार। तांकां तुम्ही 12 म्हयने काम दितात? हय 12 वर्साचे महिने 12 ते काम चालूच असता। गणपतीचो सीझन पावलो गणपतीक, आता दिवाळी पावली तुळशीची लग्नाक परत तुळस जाय कोणाक, परत आता नरका तोंडां जाय पडटा। आता भाई म्हाका सांग, काही जर युवक शिकले न्हू जाल्यार तांकां सरकारी नोकरीची गरज आसता आणि ते सरकारी नोकरी फाटल्यान रावता, किंवा ते तेंचो बापायचो किंवा पुर्वजांचो एखादो जर पारंपारीक व्यवसाय आहा त्या व्यवसायान येयना, त्या युवकांक तुमी कितें सांगूंक सोदतात? ते पळय कशें बिझनस चालू आपलो 24 आवर्स चालूच उरता। ओके नोकरी कशें टायमार वचोंक जाय, टायमार येवंक जाय। ओके मंथली सॅलरी तेन्ना मेळटली तेन्ना। बिझनस कितें तुका चालूच उरता आणि न्यू भुरग्यांक शिकपाक हितून आयले जाल्यार फायदो आहा भितर। ओके कित्याक ऑल सीझन आमचे कडेन चालूच आसता। मुर्त्यो चालू आसतात, गणपती चालू आसतात, स्टॅच्यूज चालू आसतात, आता तोंडां केल्यार तोंडां चालू असतात। तितून जायतो फायदो आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर मांद्रेच्यान निवृत्ती शिरोडकार।